All Goa Fishermen Organization held a press conference at Velsa Panchayat, strongly opposing the proposed jetty at Kharevado. Fishermen voiced concern that the project would severely impact their traditional fishing practices and threaten their homes. They urged the government to reconsider the plan, emphasizing the need to protect their livelihoods of local fishing communities and preserve Goa's rich maritime heritage. फिशरमॅनां गेली गोना रेग्युलायज करपाक आमी कितले पाट डिमांड घायले कितले पाट आमी सर्वे कर म्हणलें कितले पाट मागले फिशींग विलेज्यो रेग्युलायज कर म्हूण सांगलें पण आमकां फिशींग विलेज डिक्लेअर कर म्हणलें कोण हातूंत पासून खबर करना. आतां नॉर्थाक तेणी केलां काणकोण त्या सायडीन केलां पूण फकत वेलसांव आनीक हारेवाडो वास्को दवरलां कित्याक तें आमकां खबर ना. म्हणजे ते आतां आमकां फोटोन ते कितें आमकां भाड्या लायता सोदताय की काय म्हाका कोणा भाड्या म्हणून समज न्हू MPT एक भाड्याक म्हणजे आमी तांकां फारीक कर आनी तेंचे सकयल आमी आतां म्युन्सिपालिटीक गव्हर्मेंटाक एका पंचायताक टॅक्स फारीक कोताय ते हांड्या टॅक्स तांकां फारीक कर आनी तूं तेंच्या अंडर राव हें तेंचे चिंतोवपाक खबर ना. देखून हांव मागता ताबडतोब तेणी आमची सर्वे करची फिशरमॅनां गेली हावस रेग्युलायज करची सर्वेचेर दाखोवची आनी आमकां रिपेर करपाक परवानगी दिवची सांगून जेटी येवपाक दिवपा ना. जेटी येवपाक आमी दिवपा ना कित्याक आमगे जेटी बांदपाचो हो जागो न्हू हो आमचो जागो आहा तो कोस्टल जागो आहा तो ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक गेलो ओड वयर काडपाचो आनी रामणी घालपाचो आनी नुस्त्या मारपाचो. कजमला आमचो पोट भरपाचो धंदो आमच्या पुर्वजांनी आमकोडे लायसन्स आहाय ती आतां तात्पुरती न्हू हो सरकार हेच पयलीं आमकां लायसन्स आहाय आमकां पुर्तुगेज टायमार लायसन्स आमच्या बापाय आमगेले ते शेपाय शेमाय गेले ते आमकोडे ट्रेडिशनल फिशरमॅनांक लायसन्स आहाय आनी आमी ह्या दर्या देगेर तांकां जेटी बेटी म्हणटा आमी कांय हाडूंक दिवपा नाय. जेन्ना एक फिशींग जेटी ना आनी पोर्टान लुगार पडलेलो आहा थिंगा गव्हर्मेंट कित्याक आमचे बोटकारांक धोको बांदून दिनाय. आयज हांवूय जायत इंडियेक भोंवलां जायत कडेन चोयलां आमी लायक कर्नाटका जाय महाराष्ट्रा तांकां बरे बरे पोर्ट आहाय बरे बरे फिशींग जेटी आहाय. आयज आमकां बारीक लोकांक ट्रेडिशनलांक मारून हे बोटकारांक थिंग जेटी बांदून दिता म्हणटाय हेजेर आमी केशेंय दिवपा नाय. जेन्ना नितीन गडकरी येयलो काल्लूस MLA आसतना काल्लूसान आपोवन हाडले आमकां काल्लूस MLAन आपोवन येयले आमकां ट्रेडिशनल फिशरमॅनाक तुमकां कितें जाय तुमचो कितें डिमांड आहा तो तुमी घालाय आनी एक MOU पास करुया म्हणून. हे MOUचेर ओल्ड क्रॉस फिशींग कॅनो सेंट एंड्रू कॅनो आनी बोटकार हे तिगांयकूय घेवन एक मिटींग दवरली व्हडली नितीन गडकरी काडून आनी ते मिटींगेक आमी जे डिमांड मागलोले काल्लूसान आमकां 2 पाटी MPT चेअरमॅना फुडें न्हेले. MPT चेअरमॅनान आमी जे पळय डिमांड दिलोले ते MOUचेर घालूंक ना आहले. ओल्ड क्रॉसान जे पळय डिमांड दिलो ते हांव बोटीचे आनी कित्याचेर कांय उलोवपाक शकना कित्याक तो MOU आमी चोवूंक ना आहलो. आनी चोरयेपण सांगता तुमकां चोरयेपण कितें जालें तें चोरयेपण जालें थिंगा MOU तेणी आपली घरांत करून हाडलो आनी म्हाकोडेन सायन घेवपाक मिटिंगेक थारायलें. ते मिटिंगेक हांवें सायन मारूंक ना. कित्याक मारूं ना कित्याक तो MOU आमी 8 दीस पयलो आमकां दाखय म्हणलेलो की तेजेर आमचे डिमांड आहाय काय नाय. ते न्हंय तिसरी कालवां जो पडटा आनी आजून कालवां तिसरी आहा ते काडून आमगेले आवय चड करून भायर मनीस वचप ते काळ आपल्या भुरग्यांक पोसताय आनी ह्या भाशेन बसून आवयना मायपारांक बसून आमकां वाडयलाय आनी व्हड मनीस केले पूण आमगेले ट्रेडिशन आमी केन्ना सोडून दिवपा नाय. म्हणजे एकू मागणें सरकारांतान रिवर्सल म्हणजे इतले रिवरा मध्ये फामाद आनी हे रिवर्सल म्हाका नुस्तें मेळटा तसो नुस्त्याक खंय मेळना. तर हे आमगेले गव्हर्मेंट काबार करून दिता पूण गव्हर्मेंटाक मागूंक सोदता हें काबार जावपाक जायना. जेन्ना आमी हिंगा वयता आमचे बायणां सकयल तेन्ना नेवी आमकां
बिमेल तांकां नेवी आमकां धाडयता. सो जेन्ना नेवीची जेटी तेन्ना येतली फिशरमॅनाक तिका फिशींग करपाक मेळटले. सो आमी सांगपाक सोदता गव्हर्मेंटाक की 2016 आमी हो प्रोजेक्ट अपोज केल्लो आनी आयजूय खारेवाड्याचे फिशरमॅन न्हू गोंयचे फिशरमॅन अपोज करतले. आमी वी विल नॉट इवन गिव अ इंच ऑफ अ कोस्टल एरिया टू दीस जेटी. आनी जी घरां आशिल्ली 2011 सरकाराक परत हांव उगडास करपाक सोदता. ही घरां रेग्युलायज करपाक प्रॉमिस केल्ले सरकारान 2011. आनी आतां तुमी म्हणटा की कितें तुमचे जे घरां हात लावचे ना म्हणून जे 11 प्रॉमिस केलो ते पयले रेग्युलायज करा. आनी ही एरिया पळय हा फिशींग विलेज हा. हिंगा फिशरमॅन फीश करता. आनी जोरी तुमी फिशरमॅन जेटी जोरी तुमी बांदपाक सोदता एक्झिस्टिंग जेटी आहात ती मॉडर्नायज करा. कांयच ऑब्जेक्शन कोणाक ना. पूण न्यू फिंगरपाय जेटी दिवपाक आमचे गोंयचे फिशरमॅन हे कशेंच दिवचे ना हे सरकाराक आमी कळोवंक सोदता. आनी तशेंच एमपीएक सांगपाक सोदता की ही जेटी परत तुमी हाडली जाल्यार आख्खे गोंयभर चळवळ आमी स्टार्ट करतले आनी हे जेटी हाडोवपाक आमी आख्खो जोर घालतले.